गव्हर्मेंट बायलांक जावं दादल्यांक गृह आधार बायलांक दितात, दादल्यांक 2000 रुपया पेन्शन म्हणून दितात, जाणट्यांक सिनियर सिटीजनांक. पण सडनली आता 3 महिने जाले हे सगळें बंद जालां. हांव विचारूंक सोदतां, हे सडनली बंद करपाक इलेक्शनाक लागून तुमी बंद केला, कित्याक लागून? हे MLAच्या प्रॉपर्टींतले दिता या मिनिस्टराचे प्रॉपर्टींतले दिता? खंयचे पयशे दितात म्हणून हे बंद दवरला? इलेक्शनाक आनी ह्या पेन्शनाक खरें म्हणजे जाल्यार खंयच जागे दवरिना. जाल्यार हे पयशे बंद दवरपाचें कारण कितें? लोक बाबडे ते 2000 येयल्या उपरांत जावं ते पयशे येयल्या उपरांत कितें तरी वखदां हाडटात, डायबिटीची गुळी आसता, मागीर कोणाक प्रेशराची गुळी आसता. कोण एकटी बायल हांवें पयर पळयली, ती आपली बँकेच्या भायल्यान बसल्या, कित्याक बसल्या गे हांगासर, नजो तुज्यान म्हणून अशें विचारल्यार ती बायल सांगता, ना बाय आज पेन्शन येता जाल्यार पळोवपाक येयला आपूण म्हणून. पेन्शन येता पेन्शन घालूंक ना गव्हर्मेंटान. अरे देवा म्हाका काय ना मुगो बाय, अशी म्हणून ती रडटात. म्हणजे ज्या बायलांक आनी दादल्यांक खरोच असे सिनियर सिटीजन आसा आनी जांकां ज्या पयशांचो आदार आसा, हे गव्हर्मेंटान कडेन इलेक्शनाक लागून बंदच करपाचें न्ही. हे लोकांक लागून कित्याक बंद करपाचें? हे खंयच्या मिनिस्टराचे प्रॉपर्टींतले दिना आनी तांकां 2,500 2,000 पेमेंट कित्याक घेतलो तर तेंच्यांनी? म्हयन्याचे म्हयने तो पगार कित्याक घेता तर? तो पगार घेवपाक तांकां कळटा MLAक आनी मिनिस्टराक, आनी हे गोरगरिबांचे पयशे आसा ते दिवपाक जाय ते कळना. थंय तांकां इलेक्शन कमिशन येता, थंय तांकां इलेक्शन येता. हे पयलीं पासून चालू जाल्लें आसा. हे आतां कितें इलेक्शना वेळारूच चालू केलां अशें ना. एक्सटेन्शन जर ते पयशाचें केलां जाय जाल्यार वेगळी गजाल आसलेली. हे कितली तरी वर्सां आतां चालू आसा, लोकांक पयशे मेळटा, लोकांचो तोंडाचो आदार तो तुमी काडून घेतात आनी कसली हुकूमशाही करतात, कसलें राजकारण करतात गोरगरिबां कडेन. आमी रिक्वेस्ट करता तुमकां जाय जाल्यार खरेंच लोकांक लागून, लोकांची जी जाणटे नेण्ट्यांची पळय हाल जातात, जाणट्यांचे जे हाल जाता न्ही, भुरगे तर तांकां पळयनात आनी तुमच्या आदार गव्हर्मेंटाच्या आदारार जे कितें मेळटा ते बी तुमी मागून बसतात. म्हणजे तुमच्या भितर आनी त्या भुरग्या भितर कांय फरक ना. ते मातशें रिलीज करा जाता इतले बेगीन आनी दिया तांकां आदार.